पडला ते हय मॅडम. तुमकां खबर आहा, सद्या गोंयांत आमचें जें वातावरण चल्लेलें आसा सेक्स कारणाचें, ताकाच लागून हांव परत एकदां सांगपाक येयला. काल आमी पळयलो त्या मनशाक खंयच्या तरी एका चॅनलाचेर अशें कांय घडलेंच ना, अशें कांय जालेंच ना, अशें कांय घडलेंच हें सांगपाक जो येयल्लो पळय, ताका कितें म्हणटा न्ही, निर्लज्जपणाची न्हू, मातशें तरी कितें मनशान म्हणटा तें लज म्हणटा ती दवरपाक जाय. आमी पयलींच म्हटलेलें, खाई त्याला खवखव. कोणें तरी ट्विटराचेर घातले आनी सांगलें की अशें अशें एमएलए भितर, मिनिस्टरा भितर अशें चल्लां म्हणून. हेणें रोखडेच आपल्या तीन तीन सॅम्पलां फुडें काडली आनी दाखयलें की अशें कांय घडोंक ना. तेंच्यांनी जसो स्टेटमेंट दिलो, गो बायलांचें कितें तरी चल्लां, माती गोबर सगळें अशें जातकूच चवथे दीस तुमकां सांगता हांव, तिसरे दिसा येयलें, हांवें रिटर्न कंप्लेन दिले. जे पेपरार येयला पळय, ते जे पेपरार चल्लेले ते कॉपी लायली आनी चीफ मिनिस्टर आनी सभापतीक लेटर दिले. तेज्या उपरांत चवथे दिसा सिंगराक घेवन येयलो. म्हणजे कशें शेपडी धाडयत रावला तो पळय. सिंगराक घेवन येयल्या उपरांत लोकांनी दाखयली त्या सिंगराची पालती खंय आसा पळय, तिजें सोपान कितलें वयर आसा आनी कितलें सकयल आसा हें त्या सिंगराक लोकांनीच दाखोवन दिलें. चवथे परत हांवें येवन सगळें एक्सप्लेन केलें. तरी सुद्दां आतां हो आपूण फुडें सरोन सांगता की अशें घडलेंच ना, आपले फोटो आनी ते बायलेचे फोटो अशे लायले, उलयता, नाका जाल्ले उलयतात लोक आनी लोक फोटो काडटा. अरे बाबा, पयर तुवें जें इनॉग्रेशन केलें, तूं प्रोटोकॉल मिनिस्टर आसलेलो, सांगूंक सोदता अशें, तूं प्रोटोकॉल मिनिस्टर आसलेलो, तुका प्रोटोकॉल खबर ना? डेप्युटी कुशीक आसता का सरपंच कुशीक आसता? सरपंच तीन हात लांब मरे. लोकांनी चर्चा करूंक ना, लोकांनी परत फोटो काडून व्हायरल करूंक ना. तूं दाखोवंक सोदता कांयच घडोवंक ना म्हणून, कांयच घडोवंक ना. 24 वरां हांव म्हाज्या बायले फाटल्यान आसा म्हणून सांगणार हो. आज 4 दीस जाले बेपत्ता. काल तुज्या प्रोग्रामाकूय तो ना. म्हणजे 24 वरां भितर जे तुजे प्रोग्राम चलताले ते भायर आसा काय कितें? 24 वरां हांव तेज्या फाटल्यान फुडल्यान आसा म्हणून. खंय आहा 24 वरां? कोण आहा तो? कोणूच ना फाटल्यान. ते कोणाक खंयसून कुठ्ठायसून, बिर्लासून, मांगरासून सगळ्या बायलांक लागीं करून हाडले आनी कितें केलें? बरें, दुसरें मनोहर पर्रीकार सांगता, लायटीचे हेतून आपले केस घातल्या ती बोगस केस, अशें कांय जावना. मनोहर पर्रीकरान आरटीआय मागोन ती केस रजिस्टर केस घातली. सुप्रीम कोर्टान ती एफआयआर करची म्हणून मागले. म्हणजे सुप्रीम कोर्टाचे सगळे आसा जज ते भोटे आनी मनोहर पर्रीकर भोटो आनी हो एकटोच शाणो. हा, बायलांच्या पदरा खाली लप्पी हो एकटोच शाणो का म्हणटा? अरे, आमी लज काडूंक ना तुजी, त्या चेडवाची बी आमी लज काडूंक ना. तुका कोणें सांगूंक नासलेले तेका फुड्यान हाड म्हणून. फोटो तूं कोणी काडले? हांवें काडले? गिरीशान काडलेले ना. तूं आज सांगता ते फोटवाक फोटो जॉईन केला. चल, चॅलेंज. तुज्या हेतूनसून जे फोटो लोकांनी व्हायरल केल्या ते फोटो सगळे चॅक करचे, कोणें काडले आनी कितें काडला. आनी कालच्या तुज्या प्रोग्रामाचे बी लोक कितें मरे, कितें मांजराक कितें दिसता मरे? हांव दूद पिता पळय, ते दोळे धांपून पिता. सगळे चारी वाटेन लोक पळय आसा, ते ताका पळयता त्या मांजराक. तूं दूद पळय पिता ते सगळ्या लोकांक खबर आहा. आमी पयलींच म्हटलेले, खाई त्याला खव खव. तुका कित्याक फुडें येवंक जाय आसलो? हांव ताका न्हू 2 लायसन मेळ्ळे म्हणून तेजी छाती आनीक फुल्ली. एक तेच्या घोवा कडसून एक लायसन मेळ्ळें, माझी बायल, माझी बायल अशें म्हणून त्याने सांगलें, दामबाबाचो इन्सल्ट केलो, ते एक लायसन. दुसरें आमच्या चीफ मिनिस्टराचें लायसन की अशें पर्सनल लोकांचें घेवचें न्हू. अशें 2-2 लायसन मेळ्ळ्या उपरांत कित्याक तो छाती फुलोवन फुडें सरचो ना? कित्याक सरचो ना? तुमी म्हाका सांगा. ही छाती फुलोवन लोकांक फुडें सरून लोकांचे जे काण करता, हांव सांगता ताका बिंदास तूं कर, देव खुर्चे वरसून, खुर्चे वरसून देव आनी मागीर हे जेता कर. खंयच्या तरी चॅनला कडेन बसतलो तूं, पयशे मोजतलो तूं आनी कोणाक तरी सिंगराक हाडटलो तूं, कोणाक तरी उरपाक तूं काडटलो फुडें आनी आमच्या नांवान बॉम्ब मारतलो, आपणें कांय करूंक ना म्हणटलो. कित्याक तुका सगळें हें सांगूंक जाय आसलें? कित्याक तुका येवंक जाय आसलें? चवकशी जाय म्हणून हांवें मागल्या. सगळ्यान पयलीं हांवें मागल्या चवकशी करचें म्हणून. अजुनूय आहा तुज्या स्टेपनी पळय तुजी आसा, तुजी ज्यो स्टेपनी आहा तेंचेर लोकांनी केशी घातल्या, घरां इलिगल बांदल्या म्हणून. ते सांग मरे. तुजो पळय आसलेलो एक पीए तुजो आसलेलो पळय, त्या पीएक तुवें कामा वचून कित्याक काडलो? प्रत्येक कामांक तो फुडें आसतालो, फादराक मारपाक फुडें, लोकांक दादागिरी करपाक फुडें, रोडार मातशें आपल्याक जाय थंय डामर घालपाक फुडें असलो आसलेलो, तेका तुवें कित्याक काडलो तें सांग मरे. सावंतवाडी कोणाचें साफ करूंक तूं धाडटालो सांग मरे. उलोवपाक जाय. हांव अजुनूय सांगता, देव आनी सामोरे वच म्हणून हिम्मत ती दाखय. इतली बायजणपणाची हिम्मत दाखय नाका, इतली बायजणपणाची हिम्मत अजिबात दाखय नाका. लोकांक जाय तूं नितळ आसा जाल्यार देव हे पळय घे म्हाजो राजिनामा म्हणून आनी भायर सर आनी करा चवकशी म्हणून. सगळ्यान पयलीं हांवें कंप्लेंट केल्ली आसा. हे अशें अशें चल्लेलें आसा, हेजेर कितें ती कारवाई करची म्हणून, हेजेर चवकशी करची म्हणून. एक लायसन दिता, पर्सनल काय करूंक जायना. आमचे चीफ मिनिस्टर आसा पळय, असल्यांक वाव दिता. आज सतीश जोण जर आसलेलो हो केन्ना घरा पावतलो आसलो. सतीश जोण आनी खंय आसा म्हणून हेचे पचोन गेला आनी हो पार्टीचें नांव पिड्ड्यार करता आनी असल्या मनशाक घेवन हे लोक दिंदोडे उलयता आनी आमकां व्हडली व्हडली शाणपणां. आतां लोक अशें उलयता, लोक तशें उलयता, तुमी पसरून दिता हे घेया म्हणून तुमी पसरतात आनी आमच्या नांवान बॉम्ब मारता. चल आतां तुका चॅलेंज, तूं रिजायन जा आनी सामोरे वच, नाजाल्यार आनीक थोड्या दिसांनी आनीक बॉम्ब मारता. देव बरें करूं. मॅडम, कित्याक रिजायन जावं करून? कित्याक रिजायन जावचो? प्रूव जावूंक ना न्ही कितें. कितें रिजायन जा? CM Milind नायकाक कित्याक हें केल्लो? मिलिंद नायकाक कित्याक रिजायन दिवंक लायलो? कितें प्रूफ आसलें म्हणून? कोणें कंप्लेन केली म्हणून म्हाका सांग. दुसरो आमचो हो ना ना दयानंद नागवेंकराचे ते पयलींचे म्हणून ह्या तो रे नुवेचो बीन हो. मडकयकर. नो, not Madkaikar. हो तो आमदार आसलेलो पळय, तो रिजायन जालो त्या त्या चेडवाच्या कांडाक लागून. तो चेडू मरचें न्हू म्हणून निकी पाशाको, निकी पाशाकोन त्या चेडवाक वाचोवपाक लागून तो खंय खंय दोतोरा कडेन घेवन बसलो भोंवलो, कित्याक तेणे हे रेटोल घेतलेले म्हणून तो खंय खंय वाचोवपाक भोंवलो. तेका देंवयलें ना, तेका देंवयलें ना. कंप्लेन करूं. अरे, ह्या पदाचेर बसून असले घाणेरडेपण करूंक जाय जाल्यार कित्याक जाय? लोकांचे असले कितले काण आसा. तूं पदावरसून देंव न्हू. हें सीट जें आसा, हें मिनिस्टर पद जें आसा, न्याय दिवपाचो, लोकांचे घर उद्ध्वस्त करपाचें न्हू. प्रूव जावंकूच ना न्ही मॅडम. कसले प्रूफ जाय तुका? तुका कसले प्रूफ जाय? धडधडीत येतात मरे सगळी सांगणे. म्हणून तेका सांग, तूं देव, तुजे प्रूफ आमी दाखयता आनी चवकशी जावनी म्हणून. तुमच्याकडे प्रूफ आहा? पळय, हांवें पयलींच सांगलां की हांवें लेटरां बिटरां सगळीं घातल्या. जायत्यो गजाली अश्यो आसा तेका आसा की खूब आसा. पण हांव कितें म्हणटा, अशा पदार रावन ह्यो भानगडी करपाचें न्हू. तूं देव, मागीर समोर मॅडम, ऐक, जेन्ना विक्टीम सांगता की अशी जावंक ना, ऐक. मागीर तेचो घोव सांगता की विक्टीम अशें कितें मिलिंदाच्या जावंक ऐक, ना. मिलिंदाच्या तर मागीर वेळार कितें सुद्धा prove करता? विक्टिमान कंप्लेन केल्ली खंय बिहाराक, हे लोक आपल्याक सतयता म्हणून. उगडास ना तुमकां? उगडास आसा? विक्टिमान कंप्लेन केल्ली. सांगूंक जाय नांव कोण कोण ते? हा, आनी आतां तो सुद्दां सांगता ते 8 जाण पळय भितर सरल्या ते लोक हे सगळे काम करता म्हणून. त्या 8 जाणां मदीं तो ना, ताका देंवोवपाक तुमी न्हू तो सपोर्ट केल्लो सगळ्यांनी. आतां कित्याक तुमकां हे सगळे गजाली जाय? आतां कित्याक जाय? समोर वच न्हू. कित्याक थंय बसोन खंय जेता? थंय बसोन जेता कित्याक? आता कितें, तो रिजायन जावपाक जाय? जावपाक जाय. रिजायन जा, आमी दाखयता कितें कितें पळय तें. नाल्यार तुमी कितें एक्शन घेतले? पळय, आमी बोवाळ मारीत रावतले, आमी कितें कितें हाडीत रावतले, समोर येयत रावतले. आमकां एकूच जाय, तो देवानी तेणें समोर जावनी. आनी तो सर्टिफिकेट दिवंक बसला पळय एसेंब्लीन चीफ मिनिस्टर, तेजे त्यो सर्टिफिकेट कमी कर म्हूण सांग. बेश्टी पार्टीचे लस काडून घेवं नाका आनी तुजें बी नांव पिड्ड्यार करून घेवं नाका. त्या प्रमाणे तुवें आतां दामबाबाचें नांव घेतलें. दामबाबाचें कितें संबंद? दामबाबाक तेणे सांगलें मरे तेच्या घोवान, आपूण 24 वरां तेच्या फाटल्यान आसता. पयलीं दामबाबाक देंवया आनी मागीर तेका देंवया. म्हणजे दामबाब हेच्या घरा कडलो, हा तेच्या भाटांतलो, तेजो फ्रेंड कोण तो? त्या दामबाबाचे दिसात दिसात हे फुडें येयला हेचो अर्थ कितें? खंय तरी शिस्ता ते दामबाबाक खपलें ना म्हणून तेणें तें फुडें हाडलें. तुमी कित्याक बाय, हांव आनी तुमकां म्हणटा, तेणें रिजायन जावचो न्हू कितें जावचो हें सगळें आमी उलयता करता. तूं कित्याक हांगा थंय तळमळो? कोणाक कोणाक फुडें तुवें कित्याक हाडलें? हो व्हडलो क्वेश्चन. चल, हांव आनी कांय उलयना तुमचे कडेन.